Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. मोठी पंचायत आनी आमच्या पंचायतीन इतले बरोबर बरे बरे भाशेन काम चलता तें सांगपाक आमकां एक अभिमान दिसता. आमचें एक मागणें, आमचे दोनूय चे मदले कोणूय तरी आमचो बाब एका हांगा दवरचो आनी आमचें काम बॅकलॉग ना जावचें अशें आमचे सगळे पंचायतीचे मेंबराचे विनंती मागणी आसा. आनी हो प्रश्न लोकां मदें पळय पडिल्लो आसा. लोकूय बी येवपाक तयार आसा. लोकांनी म्हणलां, अशें कशें जातलें? लोकांनी आमकां निवडून काडल्या, हें आमचें डिसिजन. लोकांक आमकां डिसिजन घेवपाक निवडून काडल्या आनी आमी तें डिसिजन घेवपाक जाय. तेका लागून आमच्या सरकाराक एक स्ट्रॉंग डिसिजन हें आमचें अशें कितें वयर सगळें जालां तें बरोबर करचें. आनी इतलें फास्ट हे खंयच्याय डिपार्टमेंटान फास्ट जायना ट्रान्सफर. कितली सेक्रेटरी तुमगे? आता सध्या ऑलमोस्ट तीन सेक्रेटरी. विदीन अ 10 डेजान तीन सेक्रेटरी जाले. एक एक हांसपाची गोश्ट कशी. आनी ते तितूनय आमचो बाब क्लार्काकूय ट्रान्सफर. हें अशें कशें जातलें? तेंचे कडेन तें बशिल्लें आसता बाबा इन्कम घेवपाक, हें करपाक, एकावंट सांबाळपाक. पण सरपंच तर एकावंट सांबाळना न्हू. कितें जाल्यार तें फॉर्म 10 बीन ते सांबाळटा न्हू. तीन खंय तरी अन्याय असो दिसता आमकां. फर्स्ट ऑफ ऑल, आमचे हेड क्लार्काक ट्रान्सफर आयलो, जो 20 इयर्स आमचे पंचायतीन वावर करता. आयज पासून सगळ्यांक तो आमचे पंचायत सांबाळटा, आमचे अकावंट सांबाळटा, आमच्या गांवच्या लोकांकूय तो सांबाळटा, हेल्प करता सगळे वाटांनी इन्फॉर्मेशन दिवपाक. आनीक सडनली ते ट्रान्सफर आयलो, आमकां कांय खबरूच ना. आनी तितूनय आमच्या सेक्रेटरीकूय ट्रान्सफर. दोन दोन दिसांनी आमकां न्यू न्यू सेक्रेटरी येत आसता. हे आमकां आमची पंचायत सगळे घुसपागोंदळ जाता. सो तेका लागून आमकां प्रेस आपोवची पडली. हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन, लोकल एमएलए जो आमचो पंचायत मिनिस्टरा लागीं, हें सगळें सॉर्ट आउट करून आमकां दिवचें म्हणून. सरकार पंचायत हालोवंक सोदता आसत जाल्यार तशें जावचें ना. सगळे पंच एकठांय. आनी एक दिसान ताका चार्ज दिली, त्या नंतर एकूच दिसान ताका परतो ट्रान्सफर मेळ्ळो. म्हाका खबर ना सरकार कितें करूंक सोदता तो. जे गांवांनी डेव्हलपमेंट करूंक सोदता पंचायती घेवन, वो अशेंच हे हेंचे अन्याय करून दवरपाक सोदता. हांव आमचे पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिन्हा लागीं मागता, तशेंच सीएमा लागीं मागता आनी आमचे कन्सर्न एमएलए ताचे लागीं मागता, हे आमचे दावोली डिकारपाली पंचायती कितें घडलां तें, कितें तुमकां तांची कितें तरी ताची चूक आसपाक जाय. एकदां तुमी मारलो, तुमी ट्रान्सफर तुमचे, ओके मानता आमी, तुमी ट्रान्सफर मारला हे सेक्रेटरीक, तर सेक्रेटरी एकूच दिसान ताका दुसरे कडेन ट्रान्सफर मारपाक ताची कितें रिजन आसपाक जाय, ताचे कितें फॉल्ट आसपाक जाय. त्या नंतर तुमी दाखोवन दिता हे मुखार तुमी कितें करूंक सोदता ते. हांव नको सरकाराचे मतीन कितें आसा म्हणून आमी आनी कितेंय तर आमचे तुमी तर आमचे प्रेशर घालून आमी पंचायत हालोवंक सोदता ना. आमी इंडिपेंडंट पंचायत आमी दवरतले आनी दवरूंक वावुरतले. आमी सगळे एकठांय आसा, सातूय पंच मेंबर. आमी इंडिपेंडंट रावन न्हय तुमच्या लागीं काम करूंक सोदता, तुमच्या वांगडा रावन. तर तुमी तर आमकां अशें तर आमकां प्रेशर घालता जाल्यार म्हाका दिसना की काम करपाक तुमी आमकां आस्वासन अशें मुखार बॅकिंग दितले अशें म्हणून. हें सर मागता तो आम जाता तितले बरें. आमी सीएमा कडेन मागता आनी एकदां आमचे कन्सर्न एमएलए कडेन मागता आनी तशें मोविन गुदिन्हो पंचायत मिनिस्टरा मागता, हें कितें जाता तुमचें तें लक्ष घालचें आनी अशें करपाक तुमी प्रयत्न करचो न्हू. आनी तांकां पंचायती मेंबराक बरे भाशेन फुडली काम करूंक तुमी आमकां तेंको दिलो, आमची ही विनंती जावन आसा. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.